मोठो आवाज करून कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्स सरकारान सुरू केलें खरें, पणजे डिकंजेस्ट करपाक प्रोजेक्ट खरो बरो, मात केलें सगळेंच अर्दकुटें. कसल्योच मुळाव्यो गजाली जाग्यार नासतना स्कुलां व्हरून थंय मारलीं. भुरग्यांक ना धड ट्रान्सपोर्ट, लायट, ना धड उदकाची पायपलायन, ना धड ट्राफीक मॅनेजमेंट. सबवे बोवाळ मारले उपरांत निकतोच जाग्यार पडला. सगळ्यो गजाली एक एक जाग्यार घालूंक पालक घश्टे काडटात. 2015 कुजिरा बांबोळी स्कूल कॉम्प्लेक्स सुरू जालें. सगळ्यांत पयलीं हेडगेवार हायस्कूल आनी धेंपे हायर सेकंडरी थंय शिफ्ट जाली. अंदू वर्सा सावन मुष्टिफण हायस्कूलूय थंय शिफ्ट जालां. वर्स सोंपून दुसरें वर्स लागलें. कॉम्प्लेक्साचे प्रस्न दिशीं दिशीं कॉम्प्लेक्स जायत चल्ले. हेडगेवार स्कुलाचो हेडमास्तर बाबडो फाटलीं 2 वर्सां जालीं एकूच काणी झरयता. कांय गैरसोयी ज्यो आमच्यो जाल्या तितून थोडेशे बेगीन लक्ष घालचें असो एक आमचो मागणी आसा. आनी तितून एक 2-3 गजाली प्रायोरिटीन ठेवलेल्यो ती म्हणजे एक म्हणजे हो रस्तो फुडल्यान जो आसा BSNLच्यान भायर सरप आनी तो बेगीन जावचें अशी आमची एक अपेक्षा आसा. एक खंत फक्त इतली आसा की PWDचे उदकाचें कनेक्शन आमकां अजून मेळना, म्हणजे उदक पिवपाचें कनेक्शन. कारण गेल्या वर्सा आमी हांगा येयल्ले, गेल्या जुनान. सो आतां 1 वर्स जावन गेलें, आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप घेता. पूण आमकां प्रत्येक वेळा उत्तर मेळटा रोखडी जातली आनी थोडेशें उदक ना, पिवपाक उदक ना अशे परिस्थितीन स्कूल चलची पडटा. आनी भुरग्यांक पिवपाचें सद्या आमी जेवटा भुरग्यांक सद्या आमी 2-2 बाटली घेवन या. पूण तें कितें जाता, भुरग्यांचें तितलो बॅगाचें वजन वाडटा. 26 एप्रिलाक पणजेच्या आमदारान सरकार आनी सगळ्या स्कुलांच्या मॅनेजमेंटांची मिटींग घेतली. उदकाचो प्रस्न जून मेरेन, बाकीचे प्रस्न रोखडेच तडीक लायता म्हूण मिटींगे उपरांत तो 1.5 म्हयने फाटीं उलयल्लो. ताजे संबंदी आज सगळे डिपार्टमेंटाची सगळे कन्सर्न्ड स्कूल रिप्रेझेंटेटिव्ह आशिल्ले तांची सगळ्यांची एक जॉयंट मिटींग घेतिल्ली. हांवें पुढाकार घेतिल्लो ही बैठक करपाक, कित्याक पणजेची सगळी शाळा आसा आनी चडशीं भुरगीं पणजेकारांची भुरगीं आसा, म्हणजे म्हणून हांवें पुढाकार घेतिल्लो. एक्झिटाचेर प्रॉब्लेम आसलो न्ही, ताका लागून आज BSNLचे ऑफिशियल्स हांगा आशिल्ले आनी तो रिंग रोड करपाक एंट्री एक्झिट तो सगळो करपाचो आमी ठरयला. न्ही, फूल ट्रॅफिक सर्क्युलेशन प्लॅन आज प्रेझेंट जाल्लो मिटींगेक. आमचे पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स आशिल्ल्यो. उदकाक प्रॉब्लम म्हणजे PWDन लायन व्हरोंक ना उदकाची. जून पर्यंत आमी लायन ओडून तांकां सगळ्यांक स्कुलांक रिलीफ दितले. कॉम्प्लेक्सात उदकाचे हाल. स्कुलांनी भुरग्यांक सध्या एका जाग्यार उदकाच्यो 2-2 बाटल्यो हाडपाक लायल्यात. कुजिरा कॉम्प्लेक्साचे हे प्रस्न जाग्यार घालपाचें काम आतां मेरेन जावंक जाय आशिल्लें, मात आमदार सांगता ते कोतान पायपलायनींग आतां खंय कॉन्त्रात दितात. PWD पायपलायन आनी दुसरें इलेक्ट्रिसिटीचें आशिल्लें. तर PWD पायपलायन इज ऑलरेडी टेंडर्ड. वन्स द टेंडर इज अवॉर्डेड इमिजिएटली इट विल बी लेड. दुसरें म्हणटा तें आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे, तांणी ते ट्रान्सफॉर्मर घालून सगळ्यांक कनेक्शनाय बी दिल्या. ट्राफिकाचें तेंच जालां. स्कुलांची मिटींग जावन 1.5 म्हयनो जालो. मुख्यमंत्री निकतोच थंय दिल्ली टॅलिकॉम मिनिस्टराक मेळ्ळा. रिंग रोड करतले जाल्यार कॉम्प्लेक्सांतल्यान ट्राफीक एक्झिट काडपाक BSNLचे थोडे जमनीच्या कुडक्याचेर अडलां. इनफॅक्ट आमचें प्रपोजल BSNLाक गेलां, म्हणजे आमचे दूरसंचार विभागाक. पयर ऑनरेबल CM वॉज इन दिल्ली आनी CMांनी रविशंकर प्रसादजी, जे आमचे युनियन मिनिस्टर फॉर टेलिकम्युनिकेशन आसा, तांचे कडेन भासाभास करून हाजेर तांचेंय पॉझिटीव मत हाडलां. डेफिनेटली द प्रोसेस इज ऑन आनी थोड्याच दिसांनी तो BSNL प्रॉपर्टीन रिंग रोडूय जातलो. आतां आमी एक ट्रॅफीक भायल्यान ठरयता. एक गोश्ट जाता की प्रत्येकाक गाडी थंयच थांबोवपाक जाय म्हणून तो ट्रॅफीक जॅम जाता. आनी पयल्या दिसा जे ट्रॅफीक जॅम जालें, म्हाका दिसता मुष्टिफंडाचो एक सेरेमनी आशिल्लो, तेय तांचे पयले दीस आशिल्लो. पूण म्हाका दिसता आतां हळू हळू करून ते सुरळीत जाता आनी आमी बसी थंय पयल्या प्लॉटाचेर पार्क करपाचें थंय थारायलां. सो ट्रॅफीक विल बी मॅनेज्ड. सरकाराचें काम पळयल्यार फुडले कांय म्हयने तरी पुस्तकांच्या वज्या बरोबर 2 उदकाच्यो बाटल्यो भुरग्यांक चुकच्यो ना. आनी ते वजे घेवन ते ट्राफीक जॅमांत भुरग्यांक स्कुला मेरेन पायपिटूय चुकना. BSNLची जमीन मेळटली तेन्ना ट्रॅफीक जॅमाक एक्झिट मेळपाची. यो वच करूंक सध्या पालक प्रायवेट गाडयो आनी बसी सोदतात ती गजाल वेगळीच. कुजिराची स्कुलां सध्या बरीच कॉम्प्लेक्स जाल्यात. फुडल्या वर्सा अजून 2 स्कुलांची भर पडपाची आसा. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.